भवन निबुणिनो नमस्कार. कार्मेल बायबल क्लासिक मोगासो स्वागत. आज उत्पत्ती पुस्तकाचेर आमी 85th कार्मेल बायबल क्लास चलोवन व्हरते आसा. आयच्यो संगती आमी समजच्यो जाल्यार खंडीत जावन आदल्या क्लासीन कितें शिकल्या म्हणचो उडास करचें बारीच गरजेचें. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 6 अध्यायांत आमी शिकलेल्यो थोड्यो संगती तुमच्या उडासाक हाडूंक हांव प्रयत्न करता. जाकोबाचें कुटाम इजिप्ताक भायर सरता. वाटेर बेरशेबा म्हणले कडेन जाकोब देवाक एक बली अर्पिता. ह्या संदर्भार भिवकुरो जावन आशिल्ल्या जाकोबाक देव आपणाचें दर्शन दिवन जाकोबा तूं इजिप्ताक वचूंक भियेनाका, हांव तुजे सांगता आसा म्हणचो एक बरवसो ताका दिता. त्या उपरांत पयन म्हूण धरून जाकोब आनी ताचे संगी आसलीं सगळां खंयसर येवन पावतात? इजिप्ताच्या गोशनाक येवन पावतात. ह्या संदर्भार आमकां थंयसर इजिप्तांत प्रवेश घेतिल्ल्या जाकोबाच्या संततीच्या मनशांचो विवर दिला. आनी आमी सांगले की टोटल 70 इजिप्ताक आयिल्ल्या जाकोबाच्या संततीची संख्या 70 जाणां, 70 जाणां. तातूंत आमी विविंगड रितीन हर एका पुताक कितलीं भुरगीं कितलीं नात्रां हें सकड आमी समजून घेतलां. आतां जाकोब आनी ताचें सगळें कुटाम गोशनाक पावतच जुजे तांकां मेळूंक येता. ह्या संदर्भार मरोन गेल्लो जुजे आपणाक फाटीं मेळ्ळो म्हणून जाकोब संतोसता आनी तो म्हणटा की आतां जाल्यार हांवें मरयेत, कित्याक जुजे जिवंत आसा म्हणून म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलां. आनी हीं ताचीं उतरां कशें नव्या तेस्तामेंतांत जेजू बाळकाक तेंपलांत भेटयल्ल्या वेळार सिमेओन प्रावादीच्या तोंडांतावन वाडलीं तेंय आमी समजून घेतलां. त्या उपरांत जुजे म्हणटा, तुमचे पाडतीन हांव फारावे लागीं वचून उलयतां. तुमकां गोशनांतच जागो मेळचे बरी हांव पळयतां म्हूण थंयसर तो ताका सांगता. आनी अखेरेक आमी समजून घेतलें की इजिप्तकार कित्या खातीर गवळ्यांक पसंद करिनात म्हूण. आनी गोशनांत एका वरविंगड सुवातेंत सगळी इस्रायल संतत रावचे मुखांतर कशें तांकां एक इस्रायल राष्ट्र जावन वाडयेत, कशी तांची आयडेंटिटी सांबाळून दवरयेत म्हणून आमी थंयसर समजून घेतलां. त्या उपरांत अखेरेक 3 जिणये लिसांवां तुमचे मुखार प्रस्तूत करून हांवें ती क्लास संपयल्ली जावन आसा. चिंत्या आतां जें कितें आदल्या क्लासींत तुमी शिकल्यात तें सकट तुमच्या मोती पडद्यार आयलें म्हूण. तर आतां इजिप्तांत जाकोबाच्या कुटुंबाक कितें जाता तें मुखल्या अध्यायांनी आमकां आयकूंक तशेंच शिकूंक मेळटा. तर आज उत्पत्ती ग्रंथाचो 40 आनी 7वो अध्याय आमी शिकूंक मुखार सरया. भोवन आनी भयणीनो, ह्या 40 आनी 7 अध्यायाच्या सुरवेच्या 4 वळींनी जुजेचे 5 भाव फाराव्याक मेळटात. Pharaoh's audience with Joseph's 5 brothers.
कितें तें आमी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. जुजे फाऱ्यावे सरशी गेलो आनी ताका सांगी लागलो, म्हजो बापूय आनी म्हजे भाव आपल्या बकऱ्यां आनी जानवरां सोवें आनी आपल्या सगळ्या धनदिरव्या सोवें कानान देशांतावन आयल्यात. आतां ते गोशनाच्या प्रदेशांत आसात. आतां हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार आदल्या अध्ययनांत आमी समजून घेतलें की जुजेन म्हणलें, हांव तुमचे पाडतीन वचून फाराव्या सांगता उलयता म्हूण. फारावो थंयसर जुजेच्या की उंचल्या हुद्द्यार आसा. खंडीत जावन जुजेन ताची परवणगी घेवचीच पडटा आनी त्या देखून तो वचून फाराव्याक वर्दी करता. आतां फाराव्या सरशी वेता आसतना कितें घडटा वा तो कोणाक आपोवन व्हरता म्हणून आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक मेळटा. दुसरी वळ, ताणें आपल्या भावां पैकी 5 जाणांक आपणा सोबे हाडिल्लें आनी फाराव्याक तांची वळख ताणें करून दिली. फाराव्यान ताच्या भावांक विचारलें, तुमचें कसब कितें? कसब म्हळ्यार तुमचें काम. तांणी फाराव्याक जाप दिली, आमी तुजे सेवक, आमच्या पुर्वजां परी गवळी. आनी फुडें उलोवन तांणी म्हळें, आमी ह्या देशांत थोडो काळ वस्ती करूंक आयल्या, कित्याक कानान देशांत दुकोळ पडला आनी आमच्या हिंडांक थंय सोरोव ना. दये करून आमकां तुज्या सेवकांक गोशनाच्या प्रदेशांत रावोंक सोड. आतां पळया, जुजे फाराव्या सरशी वेता आसतना ताच्या 5 जाणां भावांक तो आपोवन व्हरता. आतां हो सुंको ह्या जुजेच्या वृत्तांतांत 5 फावटी रिपीट जाला. 5 सुंको जुजेच्या वृत्तांतांत 5 फावटी आमकां दिसून येता. आतां 5 सुंको कित्याक गरजेचो वा ह्या 5 संख्येची प्रमुख्यता कितें? 5 सुंको सत्तेचो संकेत आनी देवाच्या कृपेचो संकेत. त्या देखून जुजेन फाराव्याक भेटोवंक वेता आसतना ताचे सांगता आपल्या 5 जाणां भावांक घेतले. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार 5 is the number of power and the number signifying God's grace. आता भावांक थंयसर आपोवन गेल्ल्या वेळार ते सांगतात की आमी तुजे सेवक, म्हळ्यार आपणाकच ते फाराव्या अधीन करतात आनी म्हणटात आमी तुजे सेवक. आनी फाराव्या लागीं उलयत आसतना ताच्या भावांनी ताका स्पश्ट सांगलें की आमी हांगासर थोडो तेंप मात्र वस्ती करूंक आयल्या. हांगासरच आमी तंबू मारून रावचे मनीस न्ही, बगार थोड्या काळाक आमी आयल्या आनी आमी हांगासर आयल्या जाल्यार आमच्या गांवांत दुकोळ पडला. थंयसर जावं आमकां जावं आमच्या मनजातींक हिंडाक कांय सोरोव ना. त्या देखून आमी हांगासर आयल्या आनी दुकोळ मुग्दलेंच आमी पाटी वेतेल्या. पूण पाटी वचोंक सुमार 4 शतकां लागतली म्हूण तांकां कळीत नातलें. कित्याक देवान आब्रामाक दिल्ली बसवणी आसा 400 वर्सां तुमी थंयसर रावतल्यात म्हूण. हाची तांकां खबर ना जाल्यार ते म्हणटात की आमी पाटी वेतेल्या म्हूण, आमी हांगासरच रावूंक आयल्या न्हय. येदळूच जुजेन तांकां सांगून दिल्ले बरी,
ते फराव्या लागीं सांगतात की आमी गवळी. त्या देखून आमकां तशें आमच्या हिंडाक बऱ्याक पडचो तसलो एक प्रदेश गोशन आमकां दी, आमी थंय वस्ती करतले म्हणून ते फराव्या लागीं आपली मनवी दवरतात. मुखार कितें जालें म्हणून आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक मेळटा. फराव्यान जुजेक सांगलें, तुजो बापूय आनी तुजे भाव तुजे सरशी आयल्यात. सगळो इजिप्त देश तुजे मुखार आसा. तुज्या बापायक आनी तुज्या भावांक वस्ती करूंक भोव बरी सुवात दी. तांणी गोशनान वस्ती करयेत. तांचे मदें शातिवंत मनीस आसल्यार म्हज्या हिंडाची जतन घेवंक तांकां नियुक्त कर. पळया हो फारोवो कितलो बरो मनीस म्हळ्यार तो हांणी विचारलेलो जागो दिता आनी तो जावन आसा गोशान. आनी आमी येदळूच समजून घेतलेले प्रमाणे गोशानांत बरें उदक आसलें आनी उदक आसल्यान थंयसर सरोव आसलो आनी हिंडांक, बोकड्यांक, गोरवांक थंयसर रावूंक योग्य जागो आसलो. आतां कित्याक थंयसर उदक आसलें, कित्याक थंयसर सरोव आसलो? इजिप्ताची प्रमुख न्हंय जावन आसा नाईल न्हंय. आनी ह्या न्हंयचे फांटे हेणे तेणे वचून गोशनाकी पावल्ले आनी त्या देखून थंयसर बरें उदक आनी सरोव थंयसर आसलो आनी जुजेक आनी त्याच्या कुटुंबाक होचो जागो फारावो दिता. मात्र न्ही तो म्हणटा, तुमचे मदें शातिवंत मनीस आसल्यार म्हज्या हिंडाची जतन घेवंक तांकां नियुक्त कर. ही एक मनवी फाराव्यान जुजे मुखार दवरचे मुखांतर फाराव राय ओपून घेता की ह्या इस्रायल घरामध्ये शातिवंत मनीस आसात, हिंडाची जतन घेवचे तसले मनीस आसात म्हूण. तर हे खासाच्या प्रयोजनाक पडनतले मनीस न्ही, बगार ते फळादीक मनीस. कोण? इस्रायल घर. मुखार भोवन निबडिनो फाराव्याक जुजे आपल्या बापायची वळख करून दिता. आमी म्हणटा हाका डबलेट म्हूण. भावांची वळख करून जाली, आतां बापायची वळख. दोन वांट्यांनी जुजे ताच्या कुटुंबाची वळख फाराव्याक करून दिता. आमी वाचया. उपरांत जुजेन फाराव्याक आपल्या बापायची वळख करून दिली आनी जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो. फाराव्यान जाकोबाक विचारले, तुजी प्राय कितली? जाकोबान जाप दिली, हांवें भोवून जियेल्लीं वर्सां 130, थोडींच आनी कश्टांनी भरलेलीं वर्सां ही. म्हज्या पुर्वजांनी भोवून जियेल्ल्या लांब वर्सांक ती सरी न्ही. उपरांत जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो आनी ताचे तावन पयस सरलो. हांगासर मुगाळ भोवन निबडिनो जुजेचो बापूय जाकोब वा इस्रायल फाराव्याक मेळटा. फाराव्याक मेळटा आसतना तो थंयसर ताच्या पुतांनी फाराव्याक मेळिल्ले वेळार दाखयिल्लें तें एक खलतेपण या विधेयपण हांगासर तो दाखयना. थंयसर जाकोबाच्या 5 जाणां भुरग्यांनी फाराव्याक भेट दिल्ल्या वेळार तांणी 3 फावटी म्हणलें आसा, आमी तुजे सेवक म्हूण. पूण हांगासर तसलीं खंयचीच उतरां जाकोब म्हणना. फाराव्याच्या हाताखाल रावूंक तो तयार ना. आतां तो म्हणटा की हांव एक यात्रीक म्हूण,
बोवोन जियेल्ली वर्सां म्हणटा तो. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार आय एम ए पिलग्रीम म्हूण. हाचो अर्थ कितें पळया. जाकोबाक स्पश्ट कळीत आसलें की हांव हांगासरच रावूंक आयिल्लो न्ही म्हूण. बदलाक हांव बोवोन जियेते आसा आनी बोवोन बोवोन खंयसर वेते आसा सर्गाक, बापा सरशी. थंयसर आमचो ठिकाणो. ते देखून पळया आमी इगर्ज मातेक म्हणटा की ही इगर्ज माता एक यात्रीक पोरजा. आमी सक्कडी यात्रीक हांगासर पळयणारी खंयसर वेते आसा थंयसर वेते आसा. ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. आमचे नीज घर, नीज ठिकाणो खंयसर सर्गार. तेच एका उतरान म्हणले पळय, तो म्हणटा आसा हांव भोंवून सुजियेलां आनी वेचे हांवें थंयसर आनी थंयसर आसा म्हजें घर म्हूण. हो एक लिसांव वाचपा मदें तवळ तवळू लिसांव प्रस्तूत करता. उडास दवरया आमी हांगासर यात्रीक जावन आसा. पिलग्रीम चर्च यात्रीक पोरसा. भोव न्ही भयणीनो, हांवें म्हळें हांगासर डबलेट आसा म्हूण. फारावराय एक पोटी जुजेच्या 5 भावांक भेटलो. आतां फारावराय जुजेच्या बापायक जाकोबाक मेळटा. 2 बेटो. आतां ह्या डबलेटा भितर आनी एक डबलेट आसा. खंयचें तें जाकोबान फाराव्याक 2 पोटी आशिर्वाद दिवचे. पळया ह्या एका 7व्या वळींत आमकां सांगलां की जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो म्हूण. तेंच 10व्या वळींत परत्यान सांगलां उपरांत जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो आनी ताचे तावन भायर सरलो. हे एक घडीत उत्पत्ती पुस्तकाच्या 12व्या अध्यायाक व्हरता. 12वो अध्याय 3री वळ. देवान अब्रामाक बेसांव दित आसतना सांगलें उतर, तुजेर आशिर्वाद घालतेल्यांचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतेल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. आनी खंडीत जावन हें अब्रामाक दिल्लें बेसांव इजाकाक जाकोबाकी वाळोवन आयलां. आनी आतां जाकोबो फाराव्याक बेसांव घालता आनी त्या मुखांत्र देवाचें बेसांव ताचेर पडटा. आनी उपरांत जें कितें बेसांव जाकोबान दिल्लें वा जाकोबा मुखांत्र देवान फाराव्याक दिल्लें बेसांव कशें जारयेक येता म्हणून आमकां 13व्या वळी उपरांत वाचूंक मेळटा. कशें फारावराय आतां आसच्या की आनिकी चडीत मापान ग्रेस्त जाता म्हूण. आनी एक गजाल मोगाळ भोवन भयणीनो, हांगासर फारावो राय विचारता तुजी प्राय कितली म्हूण. इजिप्त घरांक लांब अवधेच्या मनशांची प्राय ऐकत आसतना खुशी जाताली, आजाप पावताले. मात्र न्ही हें एक देवाचें बेसांव म्हूण ते लेखताले. आतां हांगासर जाकोबो ताची प्राय सांगता आसतना तो खलतेपणान ओपून घेता की ताच्या मालगड्या तितली लांब प्राय ताका ना. कित्याक म्हळ्यार अब्राहामो 175 वर्सां जियेलो, इजाक 180 वर्सां जियेलो, 180 वर्सां. पूण हांगासर जाकोबाची प्राय कितली? तो म्हणटा 130, 130. आनी तोच म्हणटा की हांव म्हज्या पुर्वजांनी भोंवून जियेल्ल्या लांब वर्सांक ती सरी न्ही. कितें हांवें म्हळें अब्राहामो 175 वर्सां जियेलो, इजाक 180 वर्सां जियेलो. आनी ही 130 वर्सां 130 वर्सां कश्टांची भोंवून जियेल्ली.
सुलाबाईचें जिवीत न्ही कश्टांचें जिवीत तो म्हणटाना जाकोबाक ताच्या जिवितांत कितले कश्ट सोसूंक मेळ्ळे म्हण आमी समजून घेवं येता. आनी त्या कश्टा पैकी एक प्रमुख कश्ट जावन आसा ताच्या मोगाच्या पुता जुजेक ताणें होगडायल्लो वा ताचे विणें ताणें जियेल्लीं वर्सां. फाराव्याक मेळोवन जातच पुस्तक असो बरयणार म्हणटा की जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो म्हूण. आतां हांगासर फाराव्याचो आनी एक शेगूण आमकां दिसून येता. कितें म्हळ्यार तो जाकोबातावन बेसांव घेता. आमी येदोळूच समजून घेतलां इजिप्तगार इस्रायलगारांक पसंद करिनातले म्हूण. जुजेच्या आस्थानांत ताच्याच भावांक मेज मांडटा आसतना जुजेक एक मेज, ताच्या भावांक एक मेज आनी थंयसर आशिल्ल्या इस्रायलगारांक एक मेज मांडल्लें. परिस्थिती अशी आशिल्ल्यार हांगासर फारोव राय जाकोबातावन दुसरे फावटी आशिर्वाद घेता. भवन आनी भयणीनो, इजिप्तगारांच्या धर्मांत वा तांच्या धार्मीक चिंतपा प्रमाणे फारोव राय एक केवल राय न्ही, बदलाक देवाचेंच एक रूप, एक अवतार. आनी खंयच्या देवाचें? प्रत्येक जावन सूर्योदेव. आनी त्या सूर्यदेवाचें नांव आसा रा, RA. आनी त्या देवाचो रूपच फारोव राय, एका रितीन देव. अशें आसल्यार इतलो एक व्हड स्थान इजिप्ताच्या रायाक आसलो जाल्यार हांगासर फारोव जाकोबातावन 2 फावटी बेसांव घेता. निजाकी ताचें खालतेपण हांगासर आमी समजून घेवं येता. मुखार कितें जालें वाचया आमी 11वी ओळ. फाराव्यान सांगिल्ले प्रमाणे जुजेन आपल्या बापायक आनी भावांक इजिप्तांत रावयले. रामसेसाच्या शारा लागीं आशिल्ली भोव बरी सुवात ताणें तांकां दिली. जुजेन आपल्या बापायक, भावांक आनी बापायच्या सगळ्या कुटुंबाक पोसलें आनी भुरग्यांचे संख्ये प्रमाणे तांकां जाय तितलें खाण दिलें. ताणें मागिल्लो गांव गोशान, उदाक सोरो आसो जागो, तोच जागो फारोवय दिता आनी ह्या जाग्यार जुजे ताच्या कुटुंबाक स्थापन करता वा थंयसर तांकां जिवंक अवकाश करून दिता. मुखल्या 13 तावन 20 आनी 6 ह्या वळींनी जुजेचो कारबार इजिप्तांत कशें चलता म्हूण आमी पळयता. प्रत्येक जावन तो कसली सुदारणा हाडटा आनी इजिप्तगारांकच एका रितीन कशें गुलाम करता म्हणून आमी पळोवं येता. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार जोसेफ्स एग्रेरियन पॉलिसी एन्स्लेव्स दी इजिप्शियन्स. हें कितें म्हणून मुखार वाचतना आमकां कळटलें. 13वी ओळ. दुकोळ इतलो कठीण आसलो की सगळ्या देशांत खाणावरो मेळना जालो. इजिप्ताचो आनी कानानाचो लोक भुकेन थकलो. इजिप्तांत आनी कानानान आसलो सगळो दुडू जुजेन धान्य विकून जमो केलो आनी फाराव्याच्या रावळेराक हाडलो. अशें इजिप्तांत आनी कानानान आसलो दुडू काबार जातच इजिप्तगार जुजेसरची आयले आनी म्हणाले, आमकां खाण दी. तुज्या दोळ्या मुखार आमकां मरोंक सोडताय. आमचे लागीं आसलो सगळो दुडू काबार जाला. जुजेन तांकां जाप दिली, तुमचे लागीं दुडू नासल्यार तुमची जानवरां म्हाका दिया आनी तांचे बदलाक हांव तुमकां खाण दितां. देखून
ताणी आपली जानवरां जुजे सरशी हाडली. जुजेन ताणी हाडिल्ल्या गोड्या, बोकऱ्या, पाड्या आनी गाडवां बदलाक तांकां खाण दिलें. अशें त्या वर्सा जानवरां बदलाक खाण दिवन जुजेन तांकां पोसलें. ते वर्स सरतच परतून ते आयले आनी म्हणाले, सायबा, खरी गजाल, आमी तुजे तावन लिपोवन दवरिना. आमचो दुडू काबार जाला, आमची जानवरां तुजे अधीन आसात. आतां आमच्यो कुडी आनी आमची भुंय शिवाय हेर कितेंच दिवंक आमचे लागीं ना. तुज्या दोळ्या मुखार आमचो आनी आमचे भुंयचो कित्याक नाश जावंक जाय? आमकां आमचे भुंय सोबे मोलाक घे आनी आमकां खाण दी. आमी फरावेचे गुलाम जातले आनी आमची भुंय ताका मेळटली. आमचो जीव आमी वाचोवचे खातीर आमकां दानी दी आनी आमच्या शेतांनी वंपूंक बी दी. ह्या एका वृत्तांतांत मोगाळ भोवन निबडिनो 3 फावटी आमकां इजिप्त आनी कानान म्हणलो शब्द आयकूंक मेळ्ळो. तुमी एटेन्शन दिलें गी? 13व्या वळींतच आसा पळया, इजिप्ताचो आनी कानानाचो लोक म्हूण. 15व्या वळींत इजिप्तांत आनी कानानांत आसुल्लो दुडू म्हूण. पळया, इजिप्त आनी कानान म्हणलो शब्द ह्या एका वृत्तांतांत 3 फावटी आमकां आयकूंक मेळटा. आतां जुजे फाराव्याचो अधिकारी. फाराव्या राया उपरांत जुजे प्रायम मिनिस्टर आसले पळय. तो एक प्रामाणीक मनीस, नितीवंत मनीस आनी आपणाच्या ह्या कारभारपणा मुखांतर फाराव्याक कितें मेळोवंक आसा तें मेळचे बरी तो करता. आपणाच्या पॉलिसी मुखांतर, निती मुखांतर फाराव्याक ग्रेस्त करचे प्रयत्न तो हांगसर करता. पळय मुखार भोवन निबडिनो, गांवांत दुकोळ पडिल्लो वय. दुकोळ पडिल्ल्या वेळार लोकांक खाण दिवचें ताचें काम. पूण हें खाण तांकां धर्माक मेळनातलें. तांणी पयशे दिवन, वरवीं दिवन, जानवरां दिवन आनी अक्रेक तांचोच जागो दिवन तांणी जोडिचें आसलो. तें आमी हांगसर ह्या वृत्तांतान पळयता. गांवांत दुकोळ इतलो सोडलो की लोकां लागीं वरवीं नातल्ली. लोक एका रितीन देदेस्पर जाला. खंय वेचें, कितें करचें, खंय तावन हाडचें, कसो आपणाचो जीव राखचो म्हणून तांकां कळटें ना. डेस्परेट जाल्यात ते. डेस्परेशन. आतां असल्या संदर्भार 3 हंतांनी फाराव्याचो अधिकार सडटा. फाराव्याची ग्रेस्तकाय सडटा. एक कडच्यान लोक कश्टता आनी एक कडच्यान फारोवराय ग्रेस्त जाता. कोरोना संदर्भार लॉकडावन आसलें आनी ह्या लॉकडावना वेळार एक कडच्यान लोक कश्टलो आनी एक कडच्यान थोडे मनीस ग्रेस्त जाले. तांची ग्रेस्तकाय ती दोड्या मापान चडली, ताच्या चडीत मापान चडली. हाचे विशीं पेपरांनी वर्दी आयिल्ली तुमी आयकली आसतली. एक कडच्यान लोक कश्टता, दुबळो आसलो आनीकी दुबळो जाता, आनी एक कडच्यान ग्रेस्त आसलो आनीकी ग्रेस्त जाता. तशेंच जालें हांगसर. पळया, 3 हंतांनी इजिप्तगारच दुबळे जाले. सुरवेर तांणी पयशे दिवचे आसले. तांचे लागीं पयशे आसले. पयशे दिले, तांणी वरवीं घेतली.
तांकां खाण जेवण मेळ्ळें. ते पयशे खंय गेले? फाराव्याच्या खजानाक गेले, ट्रेजरी. पयशे दिवन हाडलें खाण मुग्दोलें. आतां परत्यान खाण हाडिचें जाल्यार तांणी कांय तरी दिचें. सो तांणी कितें दिलें? तांणी तांची जानवरां दिलीं. इंग्लिशांत आमी लायव्ह स्टॉक म्हणटात. जानवरां दिलीं आनी वरवीं हाडली. जानवरां कोणाची जालीं? फाराव्याची जालीं. तिसऱ्यान आतां ताचे लागीं दिवंक कांय ना, आसा म्हळ्यार तांचो जागो मात्र. सो आतां तांणी जागो दिचें पडलो खाण हाडचे खातीर. अशें कितें जालें? इजिप्त घरांनी तांचे लागीं आशिल्लो सक्कड जागो, तांची आस्त फाराव्याक दिली. आतां इजिप्तांत प्रायवेट ओनरशीप म्हणचें नास जालें. सक्कड जागो कोणाचो जालो? गव्हर्मेंटाचो जालो, फाराव्याचो जालो. कांय ना म्हणटना लोक गुलाम जालो. कोणाचो? फाराव्याचो. म्हळ्यार म्हाका भोव निबडिनो, कितली दुर्बळकाय वा दुकोळो कितलो जोर आसलो म्हणून हातून आमी समजूं येता. आपणाचो जागोच विकचे तितल्या मट्टाक थंय दुकोळ आसलो. ते म्हणटात, आमी तुजे गुलाम जाता, आमची कूड मरूंक दिनाका, आमकां कांय तरी खाण दी, धर आमचो जागो आसा, जागो घे, वा आमीच गुलाम जावन वावर करूंक मुखार सरता, आमकां कांय तरी खाण दी म्हूण. दुकोळ कितलो सिवियर आसलो, गंभीर आसलो म्हणून आमी हांगासर समजून घेवं येता. कोरोनाच्या संदर्भार लॉकडावन जाल्ल्या वेळार लोकांक पांय वाटेन चलोवन गेल्लीं घडितां आमकां कळीत आसात. आमी आयकल्यान, आमी पळयल्यान. आपणाच्या घरा वचोचें, आपणाच्या गांवांत कांय तरी काम करून जियेचें. मरचें जाल्यार आपणाच्या कुटुंबाच्या सांद्या सांगाता मरचें म्हणचो निर्धार घेवन आसलें सक्कड वोवन पांय वाटेन चलोवन गेल्लीं घडितां आमच्या दोळ्या मुखार जिवी आसात. हें घडीत हांगासर आमकां बायबलांत वाचूंक मेळच्या ह्या घडिताक आमी थोड्या मापान सरी करून पळोवयात. मुखार पळया, तिच विशयी आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. जुजेन इजिप्ताची सगळी भूंय फाराव्या खातीर मोलाक घेतली. हर एका इजिप्तकारान आपली भूंय विकची पडली. कित्याक दुकोळ तितलो कठीण आसलो आनी सगळी भूंय फाराव्याची आस्त जाली. सो प्रायवेट ओनरशीप ना, सक्कड भूंय फाराव्याची. इजिप्ताच्या एका कोनशातावन आनी एका कोनशा पर्यंत जुजेन लोकांक गुलाम केलो. याजकांची भूंय मात्र ताणें स्वाधीन केली ना. फारावो तांकां बातें दितालो आनी ताचे वरवीं ते दीस काडटाले. देखून आपली भूंय तांणी विकली ना. इजिप्त घरांनी सगळ्यांनी तांची भूंय हाडून फाराव्याक विकली. कित्या खातीर? खाणा खातीर. आतां जागो आसलो म्हळ्यार 2 वर्गाच्या लोकां लागीं मात्र. कोणा लागीं? एक याजका लागीं, दुसरें ह्या इस्रायल घरा लागीं, जुजेच्या कुटुंबा लागीं. पळया, याजकांक कशें फाराव राय पोसतालो म्हूण. फारावो तांकां बातें दितालो आनी ताचे वरवीं ते दीस काडटाले. सबसिडी म्हणटा आमी इंग्लिशान. तो तांकां पोसतालो. हांगा जुजे जाल्यार ह्या याजकांक कुमोग करतालो. कित्याक? कित्या म्हळ्यार तो याजकांचो संबंदीक. कशें संबंदीक? तो कोणाच्या दुवे लागीं काजर जाल्लो? आमकां तें 40 आनी 6व्या अध्यायांत 20व्या
वळींत वाचूंक मेळटा. जुजेचे भुरगे कोणते? एफ्राईम आणि मनासे ओनाच्या याजका फोतीपराचे दुवेक आसेनाताक जल्मले. तर जुजेची बायल कोण? ओनेच्या याजका फोतीपराची दू आसेनात. स्वतःची बायल एका याजका फोतीपराची दू म्हणटना जुजेनी या याजकांक सांबाळचे पडले. याजक आणि इस्रायलगार सोडल्यार दुसरे सकड फाराव्याचे गुलाम जाले. तांणी तांची आस्त फाराव्याक विकली. भोवन निबडीनो 19व्या वळीच्या अकरेक एक उतर आमकां वाचूंक मेळटा. लोकांनी म्हणचे, आमचो जीव आमी वाचोवचे खातीर आमकां दानी दी. आमचो जीव वाचोवचे खातीर आमकां दानी दी. गिव अस सीड सो दॅट वी कॅन सर्वायव अँड नॉट डाय. 3 पोटी हें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. पयलें हें उतर सांगलेलें आसा जाकोबान, दुसरें तें सांगलेलें आसा जुदान आनी तिसरें इजिप्तकारांनी. आपणाचो जीव वाचोवचे खातीर ह्या लोकांनी एक खतखतीत मनवी केल्ली आसा. आतां मुखार कितें जाता पळोवया. 20 आनी 3 वळींत न्हू. जुजेन लोकाक बळें, तुमकां तुमचे भुंय सोवें फाराव्या खातीर हांवें मोलाक घेतल्यात. पळया हांगा आसा बी, तें व्हरा आनी वोंपा. पूण लुवणेच्या वेळार 5 एक वांटो फाराव्याक दिया. उरले 4 वांटे तुमकां आसो. अशें तुमच्या शेतांनी वोंपूंक बी आनी तुमकां तुमच्या कुटुंबांक आनी भुरग्यां बाळांक पोसूंक खाण मेळटलें. तांणी ताका जाप दिली, आमचो जीव तुवें वाचयलोय. आमच्या धन्याची दया आमचेर आसल्यार पुरो आनी आमी फाराव्याचे गुलाम जातले. हे पुरी भुंयच्या पिकांतलो 5 एक वांटो फाराव्याक दिवंक जाय म्हणून जुजेन इजिप्ताच्या लोकांक कायदो दिलो आनी तो आज पर्यंत चलून आयला. याजकांची भुंय मात्र फाराव्याची आस्त जाली ना. भोवन आनी भयणीनो, जुजे एक प्रामाणीक मनीस. प्रामाणीक मनीस कित्याक? केन्ना लोकांनी पयशे हाडले आनी वरवीं मोलाक घेतली, ते पयशे फाराव्याच्या खजानाक गेले. केन्ना जानवरां हाडलीं, ती फाराव्याक विकली, ती फाराव्याच्या खजानाक गेली. केन्ना जागो विकलो, तो जागो फाराव्याक ताणें मोलाक घेतलो. ओनरशीप कोणाक गेलें? फाराव्याक गेलें. जुजेन आपणा खातीर कांय दवरलेलें ना. आतां हांगासर तो तांकां बीं दिता. तांचो जागो घेता आनी तांकां बीं दिता. बीं दिवच्या संदर्भार तो म्हणटा पळया, लुवणेच्या वेळार 5 एक वांटो फाराव्याक दिया. 4 वांटे तुमकां. 5 4 वांटे तुमकां. 1 वांटो कोणाक दिजे? फाराव्याक दिजे. पळय, तो दगलबाज करना. बदलाक लोकांक तशेंच फाराव्याक तांचो वांटो मेळचे बरें तो पळयता. 20% इंट्रस्ट म्हूण आमी सांगता. 20% वाड. 4 वांटे तांकां दवरूंक 1 वांटो
ताणें फाराव्याक दिवंक आसलो. आतां एक गजाल हांगासर आमी पळयचे, जाग्याचें ओनरशीप फाराव्या सरशीं आसा आनी त्या जाग्यार कृशी केल्ले खातीर लोकांनी टॅक्स भरूंक आसा, तिरवो बांदूंक आसा. पूण ही रीत उपरांत बसयल्ल्या गांवांत जारयेक येना. कित्याक येना? लेवी शास्त्र बुक ऑफ लेविटिकस 25वो अध्याय चॅप्टर 25 वर्सेस 23 to 24 थंयसर भुंय मोलाक घेवचे विशयंत देवाचें उतर कितें सांगता पळया. भुंय कोणाय एकल्याची शाश्वत आस्त जायशी विकची न्ही. भुंय म्हजी आनी तुमी पोरके आनी सैरे मात्र. देव म्हणटा भुंय सोदनी कोण हांव, त्या देखून तुमी ती विकूंक जायना, ती म्हजी. त्या देखून पळया मुगाळ भोवन निबडिनो, वेचीक पुताच्या वोपारेंत तो पूत कितें करता? भुंय विकता आनी कोणा सांगिता खर्चिता? कोलवंता सांगता, प्रॉस्टिट्यूट्स. आनी जेन्ना तो फाटी आयलो तेन्ना ताचो व्हडलो भाव ताचेर कुबाळटा. कित्याक? तो म्हणटा ताणें आस्त तुजी विकली आनी कोलवंता सांगता करसिली. पयल्यान पयलें आस्त विकूंकूच नातली. कित्याक? ती मोलादीक आस्त देवान तांकां दिल्ली. जुदेवा प्रमाणे हे तांचें चिंतप. तांकां आस्त एक पवित्र वस्त, ती विकूंक ना. सिनाय पर्वतार देवान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे वा त्या एका सल्ल्या प्रमाणे सक्कड जागो कोणाक? देवाक सेरवल्लो. आनी देवान कितें केलें? 12 कुळयांक तो वांटून दिलो, इस्रायलाच्या 12 कुळयांक. आनी त्या उपरांत तो जागो तांणी विकचे बरी नातुल्लो. लोकान विकूंक नातुल्लो, रायान लोकां कडचो घेवंक नातुल्लो. कॉन्फिस्केट करतात म्हळ्यार बळान जागो अधिकाऱ्यांनी घेवचो, रायान घेवचो ना. लोकांनी विकूंक ना, रायांनी तो लोकांतावन घेवंक ना. ना बो तसो मोळो हे घडीत तुमी आयकलां मो. राय तसो मोळो घेवंक प्रयत्न करता. तो म्हणटा दिना. कित्याक? ही आस्त हो मोळो म्हज्या मालगडेतावन आयिल्लो, हांव दिना. पूण उपरांत कितें जाता? राणी ताका जिवेशी मारयता आनी तो मोळो रायाक मेळचे बरी पळयता. जागो जुदेवांक पवित्र, तो हेरांक विकूंक ते तयार नातले. पूण हांगासर आमी कितें पळयता? जुजे इजिप्त घरांचो जागो फाराव्याक घेता आनी त्या मुखांतर लोकांक दानी दिता. मुख्लो वांटो भोवन निबडिनो 20 आनी 57 30 आनी 1 पर्यंत ह्या अध्यायाचो निमाणो वांटो इजिप्तांत जाकोब. जाकोबाक कितें जाता तें हांगासर आमी वाचूंक आसा. 20 आनी 7 इजिप्ताच्या गोशान प्रदेशांत इस्रायेलीतांनी वस्ती केली. थंय ते ग्रेस्त जाले आनी साबार भुरगीं तांकां जल्मली. गोशानांत ते ग्रेस्त जाले आनी साबार भुरगीं तांकां जल्मली. आदल्या क्लासीन हांवें सांगलें कशें गर्भांत एक ल्हान पिंपरी वाडटा, भुरगें जावन उपरांत ह्या संवसाराक जल्म घेता, तशें ह्या इजिप्ताच्या गर्भांत इस्रायल परजा वाडटा. 70 आसलीं ती उपरांत 6 लाखाच्या वयर जातात. इजिप्त सोडून बसयल्ल्या गांवाक पयण सुरू करता आसतना. आतां हांगा जाकोबो इजिप्तांत 17 वर्सां जियेलो. ताचे जिणेची सगळीं वर्सां
147 147 वर्सां प्राय कोणाक जाकोबाक. दुकोळ येवन आतां कितलीं वर्सां जालीं? 12 वर्सां जालीं. दुकोळ कितलीं वर्सां आसलो? 7 वर्सां. आतां दुकोळ जावन 12 वर्सां जाल्यात. हांगासर आमी ह्या जाकोबाच्या प्राये विशयींत इल्लें समजूंक प्रयत्न करया. इजिप्ताक आयिल्ल्या वेळार तो फाराव्याक भेटल्लो वैगी. त्या वेळार फाराव्यान ताचे लागीं तुजी प्राय कितली म्हणून विचारलेलें आनी जाकोबान म्हणलें आसा म्हाका 130 वर्सां प्राय म्हूण. आतां ताची प्राय 147. तर फाराव्याक भेटले उपरांत आतां कितलीं वर्सां सोमतात? 17 वर्सां सोमतात. आतां ह्या तेगा पात्रियर्कांची प्राय आमी घेतली जाल्यार पळया, स्क्रिनान तुमी पळयत. अब्राहम ಒಟ್ಟು कितलीं वर्सां जियेलो? 175. 5 into 5 then into 7. इसाक कितलीं वर्सां जियेलो? 180 वर्सां. 6 into 6 into 5. आनी जाकोब कितलीं वर्सां? 147 वर्सां. 7 into 7 into 3. पळया हांगासर पळया 5 6 7 एक एकच संख्यो सोडून येता आनी 11 सो 2 संख्यो उणो जावन येता. 7 5 3. एका रितीन नंबर गेम म्हणून आमी पळोवं येता. उपरांत पळया संख्यो कुटसीत आसतना 17 जाता. पळया अब्राहम 5 + 5 10 जालें. उपरांत 7. इजाक पळया 6 + 6 12 जालें. उपरांत 5 टोटल 17. जाकोबाचे पळया 7 + 7 14 + 3 17. आतां जाकोबू फाराव्याक मेळून 17 वर्सां जाल्यात. ह्या 17 संख्येची आनी एक विशेष गजाल आसा. नंबर 17 कितें म्हळ्यार जुजे 17 वर्सांच्या प्रायेसू आसतना ताच्या बापूय जाकोब तावन पयस जाल्लो, म्हळ्यार ताच्या भावांनी ताका विकल्लो. आतां जाकोब इजिप्ताक आयला म्हणटच 17 वर्सां जुजे आपल्या बापाय जाकोबा सांगाता जियेला खंय? इजिप्तान. आनी जाकोबो 17 वर्सां आपणाच्या पुता जुजे सांगाता जियेल्ले उपरांत मरोंक आयतो जाला. नंबर 17. आतां ह्या संदर्भार जाकोबो आपणाची वेळगडी लागीं आयली म्हणून कळीत जाताना कितें करता तें आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक मेळटा. ताच्या मरणाची घडी लागीं पावत आसतना ताणें आपल्या पुताक जुजेक आपयलो आनी ताका म्हळें, तुजी दया म्हजेर आसा जाल्यार तुज्या विश्वासीपणाची कुणा जावन तुजो हात म्हजे जांगे पोंदा दवर आनी इजिप्त देशांत म्हाका मातयेक पावोवचो नाय म्हूण म्हाका भास दी. हांवें म्हज्या पुर्वजांसोवें विशेव घेवंक वेताना म्हाका इजिप्तांतलो भायर व्हर आनी तांचे समाधींत मातयेक पाय. जुजेन जाप दिली, तुवें सांगिल्ले प्रमाणें करतलो. जाकोबान ताका म्हळें, तर म्हाका भास दी. ताणें ताका भास दिली आनी इस्रायेलान उशाचेर आपली तकली दवरली. भोव न्हू भयणीनो, हांगासर एक भास दिवची रीत आसा. कशें भास दिवची रीत? तुजी दया म्हजेर आसा जाल्यार जाकोबान
जुजेक म्हणचें उतर, तुज्या विश्वासीपणाची कुणा जावन तुजो हात म्हजे जांगे पोंदा दवर. असलेंच एक घडीत हाच्या पयलें आमकां वाचूंक मेळटा. 22 अध्याय उत्पत्ती पुस्तकच वोळ 2. जेनेसिस चॅप्टर 24 सेकंड वर्स कितें सांगलां थंयसर, आपले आस्तीचे कारबार चलयतल्या आपल्या घरांतल्या भोव मालगड्या सेवकाक अब्राहामान सांगलें, तुजो हात म्हजे जांगे पोंदा दवर. कित्या खातीर? इजाकाक एक बायल जाय आसली आनी त्या बायलेक खंय तावन विंचून हाडिजे म्हणून हो अब्राहाम त्या सेवकाक सांगता. आनी आपणें सांगलें, बरीच तूं सोदून हाडटलोय म्हूण म्हाका भास दिजे. कशी भास दिजे? तुजो हात म्हजे जांगे पोंदा दवर. ही त्या काळार एक रीत जावन आसली. हाचो अर्थ कितें मुखार भोवन न्ही बन्नो. द इम्प्लिकेशन वॉज, इफ वन डीड नॉट फुलफिल द ओथ, may that person lose what was held in the oath, swearing, and all the implications thereof. जांगे पोंदा दवरचे म्हळ्यार त्या मनशाच्या प्रायवेट पार्टाक धरून ताणें भास दिवची आसली. जर हो मनीस ती भास पाळूंक चुकलो जाल्यार जे कितें ताणें हातान धरलां तें होगडायले प्रमाणे, आनी त्या उपरांत तो पाठ ताणें होगडायलो जाल्यार कितें जाता तुमकां कळटा. म्हळ्यार तितलो सिरियस ही भास दिवची एक रीत जावन आसली. आनी अशें ती भास दिवची आनी दिवचो व्यक्ती कितल्या सिरियस मापान ताणें ती भास पाळी जी आसली म्हणून ह्या एका करणे मुखांतर कळटा. आनी हांगा जाकोबो जुजेतावन असली एक भास तो घेता आनी जुजे म्हणटा, खंडीत जावन तुका हांव हांगा मातयेक लावचो ना, तुज्या पुर्वजा सांगताच तुका मातयेक लायतलो म्हणून तो ताका भास दिता. आनी ह्या एका अध्यायाच्या अखेरेक सांगलेलें उतर पळया. ताणें ताका भास दिली म्हळ्यार जुजेन जाकोबाक भास दिली आनी इस्रायेलान उशाचेर आपली तकली दवरली म्हूण. उशाचेर बायबलाच्या ग्रेक तर्जुमेंत, बायबलाच्या ग्रेक तर्जुमेक आमी सेप्तुअजिंत म्हणटा, थंयसर उशाच्या बदलाक दुसरेंच एक उतर सांगलेलें आसा. आनी तें उतर हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत उल्लेख केला. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार कितें सांगता पळया. लेटर टू हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्सेस 21 to 22. भावार्था वरवींच जाकोबानी तो मोर्नाचे तणीर पावुल्ल्या वेळार जुजेच्या हरयेक पुताक आशिर्वाद दिलो आनी आपल्या बेताचे मुठी वयर बागवून देवाक आराधन केलें. बेताचे मुठी वयर इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार स्टाफ. तो बेतकाटीच्या त्या मुठी वयर न्हिदलो म्हूण. हांगासर उशाचेर म्हूण सांगलां, पूण बायबलाच्या ग्रेक तर्जुमेंत तो बेतकाटीच्या मुठी वयर म्हळ्यार बेतकाटीची त्या तकलेर एक मुठी बरी आसता न्ही ताचे वयर, वा तो बेतकाटी वयर न्हिदलो म्हणून आमी समजून घेवं येता. भोव निबडीनो, इतल्यार आयची क्लास सोंपता. कितें सकट आमी पळयलें, जुजेचें कुटाम इजिप्ताक येवन पावता. इजिप्तांत पयलें जुजे 5 भावाक घेवन
फाराव्याक मेळटा. 5 सोंको जावन आसा देवाच्या कृपेचो एक संकेत. त्या उपरांत ताच्या भावांनी केल्ल्या मनवी प्रमाणे तांकां गोशनांत रावच्याक फारोव राय अनुमती दिता. त्या उपरांत आमी पळयलें जुजेचो बापूय जाकोबू फाराव्याक मेळटा. मेळिल्ल्या संदर्भार 2 फावटी तो फाराव्याक बेसांव दिता. उपरांत इजिप्तांत जुजेचें कारबारपण कितें म्हूण आमी पळयलें. दुकोळ इतलो जोर आसलो की लोकां लागीं कितेंच नासलें. पयलें जानवरां दिवन खाणा वरवीं ते मोलाक घेतात. उपरांत आपणाचो आसलो जागोच विकून आनी आपणाक फाराव्याचे गुलाम करून ते धानी व्हरतात. जुजे तांकां दिता आनी म्हणटा की धानी व्हरा, पूण हांतलो 1 वांटो, 4 वांटे तुमकां, 1 वांटो फाराव्याक दिजे, अशें थंयसर टॅक्स सिस्टम चालू जाता. आखरेक आमी पळयता जाकोबाक ताची निमाणी घडी आयली म्हूण कळटा. ह्या संदर्भार जुजेक तो आपयता आनी आपणाची कूड फाटीं कानान देशाक व्हरून ताच्या मालगड्या सांगता पुरूंक जाय म्हणून तो ताचे तावन भास घेता. उपरांत कितें जाता ही गजाल आमी मुखल्या अध्यायांत शिकतले. तुमी होमवर्क कशें 40 आनी 8 अध्याय उत्पत्ती पुस्तकाचो वाचून येवचो. थंयसर सांगलेल्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. तर आईच्या एका अध्यायांत आमी कितें शिकल्या. पयलेली सावन जुजेचें नितीवंतपण, जुजेचें प्रामाणीकपण. केदना लोकांनी पयशे हाडले, केदना लोकांनी जानवरां हाडलीं, केदना लोकांनी तांची आस्त विकली. ती भितर घालच्या बदलाक ती ताणें फाराव्याक दिली. कित्याक तो फाराव्याचो अधिकार, कित्याक तो फाराव्याचो अधिकारी आनी जें कितें आसा तें सक्कड फाराव्याक वेता. आपणाक भितर घालिनासतना तें सक्कड जुजे फाराव्याच्या नांवार करता. ताका भितर घाली येता आसलें, अन्याय करी येता आसलो, पूण जुजे प्रामाणीक रावता. प्रामाणीकपणाचें लिसांव आमकां आमच्या जिवितांत पाळूंक ही क्लास आपोवणी दिता. दुसऱ्यान फारोव राय देवाचेंच एक प्रतिरूप आनी इस्रायल घरांतावन तो बेसांव घेता. इस्रायलगाळ आनी इजिप्तगाळ हांचे मदें बरो संपर्क नातलो. इजिप्तगाळ इस्रायलगारांक अशुद्ध म्हूण लेखताले, जाल्यार थंयसर फाराव्याचें खलतेपण कितलें म्हणून आमकां कळटा. खलतेपणाचो शेगूण आमच्या जिवितांत रुता करूंक आमी शिकया. तिसरे लिसांव नीत म्हळ्यार जें कितें कोणाक मेळोंक आसा तें ताका दिवचें. आमी म्हणटा ड्यू म्हूण. इजिप्तगारांनी जागो विकून धानी मोलाक घेतिल्ल्या वेळार जुजे म्हणटा 4 वांटे तुमकां, 1 वांटो फाराव्याक म्हूण. पळया, वावर केल्ल्याक तांचो वांटो तांकां मेळचे. सगळो वांटो फाराव्याचो म्हूण ताका म्हूण येत आसलें ना. तो म्हणटा 4 वांटे तुमकां, 1 वांटो फाराव्याक. जें कितें तांकां इजिप्तकारांक मेळचें तें तांकां, जें कितें फाराव्याक मेळचें तें फाराव्याक. हाका म्हणचें नितीवंतपणाचें जिवीत म्हूण.
आमच्या जिवितांत नितीवंतपणान जिवंक प्रयत्न करया. 4 आनी 11 लिसांव जाकोब फाराव्याक बेसांव दिता. ताणें बेसांव दिवंक फावो कित्याक तो मालगडो आनी ताच्या बेसांवा मुखांतर देव तो कोणाक बेसांव दिता ताका बेसांव मेळटा. अब्रामाक दिल्ली बसोवणी. दुसऱ्यान फाराव्यान ताच्या पुताक बऱ्यान सांबाळलेलें, आज व्हडलो हुद्दो दिल्लो आनी त्या वरवीं ताचें कुटाम आज इजिप्तांत रावूंक शकलां. ताचें कुटाम आज वांचता, मात्र न्ही देवान बसयल्ली ती कुळी मुखारून वता. द प्रॉमिस्ड सीड. कार्य जालें, वयस मेलो म्हणून जाकोब थंय तसलो हंकार ना. आज हांव आतां इजिप्ताक आयलां, म्हाका सकड आसा, त्या देखून फाराव्याक कित्याक हांवें बेसांव दिजे, ताचो कित्याक उपकार भोंवडिजे म्हणचे एक चिंताप ताचे थंय ना. कार्य जालो, वयस मेलो म्हणून तो चिंतिना, बदलाक उपकाराची करणी जावन तो ताका बेसांव दिता. आमच्या जिवितांत जे कोण आमकां उपकार करतात तांचो उडास सदांच आसूं. दिनवसनेचे मनीस आमी जावंक प्रयत्न करया. इतलें सांगून आयची क्लास हांव सोंपयतां. मुखल्या क्लासींत परत मेळया. तर आतां देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. मोगळा बापा, आयचो दीस आनी ही क्लास तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका दिनवसतां. तुजें उतर जिवें आनी खरें आमच्या मेटांक उजवाड. ह्या क्लासींत आमी शिकलेलीं सकड लिसांवां आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक प्रयत्न करता आसतना तुजें बेसांव आमचेर घाल. तुज्या उतराच्या आदर्श काल उजवाडा काल चलोवंक आमकां बेसांव दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मुखल्या क्लासींत परत मेळटा. हो व्हिडिओ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. जे कितें तुमची बोगणां आसात, जे कितें तुमी बायबल वाचतना वा ह्या क्लासीन भाग घेतना तुमकां कितें उजवाड मेळ्ळा, कितें चिंतना, कितें प्रेरण तुमकां मेळ्ळां, तें ह्या व्हिडिओच्या सकयल कमेंट सेक्शनांत कमेंट करा. हेरांक धाडा. ह्या विशयान हेरांकी सांगा. अशें देवाचें उतर वाचूंक समजूंक हेरांकी एक अवकाश मेळूं दी. तुमकां समेस्तांक ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मोग आसूं. आनी एक क्लासीन परत सांगता मेळया. हांव तुमचो फादर स्टीवन पेरेरा, खरमलेत. देव बरें करूं.